2-3 दीस जाले हांव एक सोशल मिडियाचे हेचेर तें पळयल्लें, पूण जेन्ना आमी चॅक केलें आमच्या म्युनिसिपालिटी तेन्ना अशी गजाल आमचे कडेन कांय घडोवन येवंक ना. पूण तुमच्या माध्यमांतून हांव सोदतां वा तो कोण केला जाल्यार तेणी हांगा येवचें आनी आमकां सांगपाचें, जर आमी हेचेर आमी कितें घेवन आमी सांगपाक शकता वा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करपाक शकता. पूण अशें आमचे कडेन कांय येवंक ना. पूण फुडें जर अशें कितें जाता घडटा जाल्यार कोण हांव पयलीं सांगूंक शकता जाल्यार एजंटा तुमी मातशें वचनाका. हांगा एजंट जास्ती येता आनी हांव सांगता तुमच्या माध्यमांतून एजंट जर हांगा कोण येत जाल्यार आमी तांकां आनी ओगी रावचे ना. तुमचे कोणाचे लोकांचे कोणाचें काम आसा जाल्यार तेणी स्वयं पूण आपूण येवपाचें हांगा. चेअरपर्सना कडेन म्हाका येवन मेळपाचें नाल्यार चीफ ऑफिसर मेळपाचें. तुमची कामां तुमी भायर एजंटांनी घेवन करतली न्हू, कित्याक मागीर आमच्या म्युनिसिपालिटीचें नांव काडटा. पूण खंय तरी हें घडलां तें जाल्यार तेणी हांगा येवचें आनी तेणी जर कंप्लेन करपाक जाय जाल्यार तेणी येवन अवश्य कंप्लेन करची. आमी तेचो साथ ताका दितले. बट सध्या तुमच्या कडेन कोणूच येवंक ना. आमच्या सद्याक आमचे कडेन कोणूच येवंक ना. आमकां खबरूय ना. आमी तुमच्या माध्यमांतून आयकलां वा कोण अशें जालां म्हणून. तेच्या मागीर आमी जेन्ना आमी चॅक केलें जाल्यार हांगा कोण कांयच जावंक नाशें. सो हेच्या तुमी आतां म्युनिसिपालिटीन कशें तरी स्ट्रीमलायन दवरपाक सोदता? स्ट्रीमलायनींग म्हणजे आमचे जे एम्प्लॉय आहा ते आमचे बरें काम करतात. तशेंच आमचे असेसमेंटूय चालू आहा. लोकांनी जाय जाल्यार हांगा पयशे डायरेक्ट भरूंक शकता. कार्ड तेचेर कॅशाचो हे जायना जाल्यार तेंच्यांनी आपल्याचें कार्ड सिस्टमूय आहा. आमचो QR कोडूय आसा, तो यूज करूंक शकता. बाबा कोण हांव इतलें सांगता बाबा एजंटाक तुमी वचो नाका, कित्याक मागीर आमकां न्ही असलें आयकना. कित्याक आमचे एम्प्लॉय बरे आसा, बरें काम करता आनी बेश्टे मागीर कोणी हें घालता मागीर ते अफवा जाता आनी मागीर खंयच्या खंय पावता आनी मागीर म्युनिसिपालिटीचें नांव घाणता. तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकांनी हांगा येवचें आनी आपणाचें कितें आहा ती कामां येवन करची.